नमस्कार. हरि गुरुभ्यो नमः. यूथ ऑफ JSP सक्कड वीक्षकांक मोगान प्रीतीन स्वागत. कोच्ची सिरीसांतू तुम्ही आजी दोन्ही एपिसोड पळयत आसाची. आयच्या ह्या एपिसोडांतू मृगबेटे उत्सव विचारांतू हांगा कोच्ची श्री तिरुमल देवस्थान हांगा चलतसल्या विशिष्ट आचरण संप्रदाय आमगेल्या जनांक दाखोवका तांकां कळका तांणी पळोवका म्हणचे कारणाक आमी ह्या एपिसोडांतू मृगबेटे विशेष कशे चोल येता म्हणून तुमकां आजी दाखयत आसाची. विश्वनिर्मित्या विश्वपालका भेट सत्वरी दीनपालका षडरी गांजिती मध परोपरी भाव घेऊनी संकटा हरी वत्सला तुझा दर्शना विणे. मृगबेटे उत्सव बाय सोरचे फुडें चेंडे वाद्यान हांगा कार्यक्रमाक चालन मेळटा. त्या चेंडे वाद्यांतू आमगेल्या गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाच्या चारके आसताची.
तशीच तुम्ही आता पळयत आसाची मृगबेटे उत्सवाच्या सुरवेक तिनी हस्ती त्या 3 हस्त्यांतू मध्यंतशील हस्त्यांतू देव विराजमान जावन बैसून आसा त्याकडच्या आणि एकडच्या वरलाल 2 हस्त्यांतू छत्र चामरय तुम्ही पळयत आसाची हक्का विशेष जावन हांगा शिवेली म्हणच्या नावानं आपयताची या 3 हस्ती देवस्थानाच्या सुत्तू प्रांगणांतू दोन्ही सुत्तू काणू येताची एक सुतांतू चेंडे वाद्य असल्यारी अनेक सुतांतू नादस्वर तसले विंगविंगड वाद्यान हांगा देवाक घेवन वयता तसले एक क्रमय आसा
विषय सौख्य हे याचितो न मे तव पदी सदा दीन मे नमे म्हणून शीघ्र देई दर्शना शांती होय. मृगबेटेक देवान वच्चे वाहन कितल्या चंद अस म्हण तुमकां दिसतस. मध्यंतू अश्ववाहनांतू वेंकटाचलपती देव बैसून असलरी एक भागांतू सूर्य वाहनांतू लक्ष्मी देवी विराजमान जावल्या. अनेक चंद्र वाहनांतू श्री देवाल्या चक्रे दवरलेले तुमकां दिसतस. आता तुम्ही हॉड पंजा म्हणटा पळय तें पळयतसची. हें आमगेल्या कोच्ची देवळांतू आनी मंजेश्वर देवळांत मात्र पळोवच्या मेळटसले एक विशेष. ह्या पंथाचे मृगबेटे उत्सव वतना आमगेल्या काशी मठाचे गुरु परंपरेचे 19चे स्वामी जावन अशे श्रीमद सुकृतेंद्र स्वाम्याल्या 500 वर्साचे पुण्य स्मरणे जावन स्वाम्याल्या वृंदावनाक स्वर्ण पादुका समर्पण करचे पुढे देवाल्या उत्सवा ओटूची त्यावेळी स्वर्ण पादुकय मेरवणिगेंतू घेवन वतसची. देवान मृगबेटे उत्सव येवची वाटेरी भक्त लोक तांगेल्या घरा भायरी टेबल दवरून थंय नाल्ल दिवो आनी आरती तयार करून दवरलेलो आसा देवाल्या सेवे खातीर. तशीच आतां देवाल्या उत्सव येवन रुद्र देवस्थानांतू ह्या मृगबेटे कार्यक्रम विधिविधान चलता. तशीच मृगबेटे कार्यक्रम रुद्र देवस्थानांतूय चल्ला. आमगेले काशी मठाधीश श्रीमद संयमेंद्र तीर्थ स्वामी आतां रुद्र देवस्थानांतू आयिल्लसची. तांगेल्या दिव्य उपस्थितींतू ह्या मृगबेटे उत्सवाचे वर्लाल्या धार्मिक विधिविधान चलतस. दीन मे तुझे दीनले करू काय आश्रया बिन तुझा करू चिंतना नसे अन्य अंतरे मानसी प्रभो त्वत्पदाधरे. विंगडपुर देवस्थानांतू मृगबेटे उत्सव म्हणटना 4 बाण असल्यारी हांगा कोच्ची श्री तिरुमला देवस्थानांतू एकची बाण तुमी पूज जावचे पळयतसची. दीन मे तुझे दीनले करू काय. आम्ही तुमकां फुडली संचिकेंतू एक प्रश्न निमगेलेला कसं म्हळ्यारी आमगेल्या GSP समुदायाच्या देवस्थानांत पुरा मृगबेटे उत्सव म्हळ्यारी सांकेतीक जावन बाण मनशा वयरी सोडतसले एक संप्रदाय असल्यारी हांगा कोच्ची देवस्थानांतू खंयचे रितीन मृगबेटे उत्सवांतू बाण खंय सोडचे म्हूण निमगेल्लो आसा. ताका बद उत्तर कसं म्हळ्यारी केळी एक आचार्य मामान ताका सोडतसल्या एक विशय तुमी पळयतसाची. सांकेतीक जावन केळीक बाण सोण हांगा मृगबेटे उत्सव जाता. परा स्तब्ध होतसे वानिता गिरा विषय सौख्य हे
याचितो नमे तव पदी सदा दीनमे नमे म्हणून शीघ्रवा देई दर्शना शांति होयना अन्यथा मना दीन में तुझे दीनले करू काय आश्रया बिन तुझा करू. देवाला स्वर्ण पल्लंकी उत्सव लक्ष्मी देवीला कुळारा येताना तै गरा एद्राक पोळ्यारांतू नार्लू दवरनु देवाक स्वागत करतसलेक दृश्य तमी पळोव्या. पदाधरे मानसी प्रभो पदाधरे आत्परा स्तब्ध होतसे वानिता गिरा विषय सौख्य हे याचितो नमे तव पदी सदा दीन मे नमे म्हणून त्या लक्ष्मी देवीला कुळारच्या त्या कुटुंबाच्या एक प्रमुख व्यक्ती स्वर्ण पल्लंकिंतू बशील देवाक साष्टांग नमस्कार घालून घरा भितरी स्वागत करतसलेक दृश्य नयन मनोहर जावन आसता. तशीची श्री वेंकटाचलपती आणि लक्ष्मी देवीला कुळारा भितर येवचे. ते भितर येताना त्या घरांतू मडी वस्त्र सोडून दवरून देवाक स्वागत करचे आम्ही पळोवेत. बिन तुझा करू चिंतना नसे अन्य अंतरे हर एक वर्ष देवाक ते पट्टकाणिक म्हळ्यारी वेंकटाचलपती देवाक पट्टकाणिकै ते समर्पण कुटुंबातर्फेन जातस. तदनंतर त्यांच्या पुरोहित वर्गांक विडो दिवनी गौरव समर्पण करतची. या पुरा जत्तरी वेंकटाचलपती देवाक लक्ष्मी देवीक आणि श्रीचक्राक पूज जाता. पूज जावन जत्तरी देव आपास स्वर्ण पल्लंकिंत बैसून मृगबेटे उत्सव मुखारसिता.
हर एक एपिसोडाचे अखेरीक आम्ही निमगूत तसल्या प्रश्नेक तुम्ही समजावन उत्तर कमेंटांतू घाल्ली म्हूण जाल्यार कोण सुरवेक समजलेले कमेंट म्हळ्यार उत्तर घालता जाल्यार तांकां एक भोवमानय आसा. आमगेल्या ह्या वाराचे प्रश्न कसो म्हळ्यार कोच्चीन श्री तिरुमल देवस्थान हांगा आमगेल्या काशी मठाच्या खंयच्या स्वाम्याले वृंदावन आसा म्हूण. तुम्ही आक्का समजलेलें उत्तर जाल तितली वग्गी सुरवेक कोण कमेंटांतू घालता पळय तांकां भोवमान मेळटा. असले मस्त विचारू तुमकां कळका तुम्ही पळोवका म्हूण जाल्यार तुम्ही आमगेल्या यूथ ऑफ JSP यूट्यूब सबस्क्रायब करका. तांतू तुमकां खंयचे आमगेल्या समाजाचे विशेष कार्यक्रम आमगेल्या मठाचे आमगेल्या देवस्थानाचे विशिष्ट आचरण आमी तुमकां नेरप्रसार आनी रेकॉर्डेड कार्यक्रमा मुलकय तुमकां आमी दाखोवच्याक आसाची पावोवच्याक आसाची. तुमी इतलो वेळ पळयला आमगेल्या कोच्ची सिरिसाच्या दोनीच्या एपिसोड मृगबेटे उत्सव. मुखारच्या संचिकेंतू आमी पुरा आपास मेळया. आमगेल्या समाजा वैरी आमगेल्या स्वाम्याल्या आशिर्वादू देवाल्या अनुग्रह नित्य निरंतर आसता म्हूण आमी मागून घेतची. ह्या कार्यक्रम पळयल सगळ्यांकय देव बरें करो. नमस्कार.